मोगाचनो तुमकां सुमेस्थांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच कार्मेलीत फ्रादिंचो मोगाचो प्रणाम. आज नोव्हेंबराची 14वी तारीख, सध्या काळाच्या 32व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज कार्मेलीत सर्व कार्मेलीत संत भक्तांची परब संभ्रमता. म्हणजे जे कोण कार्मेलीत वडदींत आशिल्ले संत भक्त आसात तांकां मान करून आज हो दीस मनता. सांगाताच आज आंतरराष्ट्रीय डायबिटीस दीस. प्रत्येक जावन ह्या दिसा जी कोण डायबिटीस पिडेंत कश्ट जातात तांकां चिकित्सा दितात हांचे खातीर आमी मागोवंक उडास दवरया. तशेंच भारतांत आज भुरग्यांचो दीस, चिल्ड्रन्स डे. आनी आमकां कळीत आसा की हो दीस हर एका इस्कॉलांत आमी संभ्रमता भुरग्यांचो दीस म्हणून. आनी त्या खातीर सर भुरग्यांक आज आमी देवाक समर्पया. भुरगीं देव तांकां राखूं दी, सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. देवाचें उतर आयकून त्या उतराचेर नियाळ करचे खातीर त्रियेक देवाक आमी मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 17 वळ 20 तावन 20 आनी 5 पर्यंत. देवाचे राज खेदाळा येवचें आसा अशें म्हणून फारिसेवांनी जेजूक सबल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो, देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना, वा पळय तें हांगा आसा आनी पळय तें थंय आसा म्हणून कोणी म्हूण ना. कित्याक देवाचे राज तुमचे मदेंच आसा. उपरांत तो आपल्या आशिसा लागीं म्हणालो, मनशा पुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशेताल तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना. पळय तो हांगा आसा आनी पळय तो थंय आसा म्हणटले, पूण तुमी भायर सरनाकात आनी तांच्या फाटल्यान धांवनाकात. जग लावणें मारतना जशें एका पंथांतल्यान आनी एका पंथा पर्यंत मळब तळतळटा, तशें मनशा आपल्या दिसा दिश्टी पडटलो. पूण ताचे पयलें ताणें जायतें सोसूंक आसा आनी हे संततीन ताका निराकरण करूंक आसा. देवाचें उतर. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, एक अर्थभरीत शिकवण आयच्या वांजेलांत आमी आयकली. एक सादें सामान्य चिंताप आमकां हर एकली आसा. आमच्या मरणा उपरांत कितें जातलें, सर्ग म्हळ्यार कितें, यमकोंड म्हळ्यार कितें, देवाचे रास म्हळ्यार कितें, ही सर्व चिंतना स्वाभावीक जावन आमकां एका नाल्या एका दिसा दोसतात. आनी ह्या सवालांक जाप सोदचे प्रयत्न आदीं धांवणें आसा, आतांय आसा आनी मुखारय आसतलें. कित्याक म्हळ्यार ते एक सवाल मनशान स्वाभावीक जावन मुखल्या विशयांत चिंता आसतना उलोवचें जावन आसा. आतांचो काळ AI काळ, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आमी म्हणटा, आनी ताचे मुखांतर ह्या सवालांक जबाब सोदचें प्रयत्न केला. आनी मुखार आणकी चड संशोधन जाताना चड संगती ह्या विशयांत उगडापाक येतल्यो. पूण आमच्या भावार्थांत आमकां कितें शिकयलां, आमी कितें ह्या विशयांत समजून घेवचें. भोवशा सगळें चिंताप, सगळी जाणवाय आनी सगळें कितें आमी समजूंक जाय जेजून ह्या खास उतरान आमकां सांगलां. आनी तो म्हणटा, देवाचे राज हांगा आसा थंय आसा म्हूण तुमी सोदून वचनाकात. तो म्हणटा, देवाचे राज तुमचे भितरच आसा, तुमचे भितरच आसा. आमी जायते पटी आमी सोदून वेता, भायर वेता, पूण ते भायर ना, ते आमचे भितरच आसा म्हणलें एक स्पश्ट चिंताप आमकां आज जेजू आमचे मुखार दवरता.
देवाचे राज हांगा ना थंय ना, आमचे भितर आसा. तर खंय आसा, कशें आसा, हाका जाप भायर मेळना. हाका जाप आमचे भितर मेळटा आनी ताका म्हणटा अणभव करूंक जाय. वी हॅव टू एक्सपिरियन्स. मोगाचे न्हू, इल्लें चिंतापू विशाल करन, इल्लें पयस वचून चिंतून ह्या सवाला जाप सोदची जाल्यार कशें आसा जाप. समाधान खंय आसा, खंय मेळटा समाधान. भायर मेळटा, दुसऱ्यां थावन आमकां मेळटा. जर आमी चिंता जाल्यार अशें जाल्लें जाल्यार तो वा ती म्हजे सांगात आसली जाल्यार हांव ह्या वा त्या जाग्याक पावलो जाल्यार समाधान मेळटें. पूण जायते फावटी आमकां ते वस्तू जावं दी, मनशां जावं दी, पदवी जावं दी, अधिकार जावं दी मेळ्ळा. पूण आमी आशिल्लें तें जाल्यार तें समाधान म्हजें जातलें म्हणलें चिंतापू आसलें तें समाधान आमकां मेळ्ळां ना. कित्याक म्हळ्यार समाधान भायर ना, समाधान भितर आसा. एका ग्रस्त मनशाक नातलें समाधान एका भिकाऱ्याक आसा. एका पिडेस्ताक आसलें समाधान एका भलायकेवंत मनशाक ना. एका आशिकपे मनशाक आसलें तें समाधान शिकपी सनद जोडल्या व्यक्तीक ना. म्हणजे समाधान भितर आसा. आनी तशेंच सर्गीचें राज भितर आसा. आनी हें हांवें समजून घेवंक जाय. आनी केदाळा तें सर्गीचें राज म्हजे भितर आसा म्हणून म्हाका समजूंक जाता. तेन्ना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी अर्थभरीत जिवीत जियोंक शकतया. आमी धांवचें नाका, चड पडचें नाका, भिरांतेन भरचें नाका. लेट अस रियलायज देव म्हजे भितर आसा, देवाचे राज म्हजे भितर आसा. एलिझाबेथ ऑफ द ट्रिनिटी आमकां एक संघर्श शिकयता. आज सांता भुक्तांचो दीस आनी तिचें शिकप चिंता बरें आसा. फादर, सन एंड स्पिरिट dwells within me. I am in the possession of the kingdom of God. Father, Son, Spirit dwell within me. पळया, देव म्हजे भितर जियेता आनी म्हजें जिवीत, म्हजें जिणें हांव देवाच्या राजांत आसा. कशें वर्तन चिंता आपणेंगी. जर हेंत चिंता मुखार सुनेला जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो, जर देव म्हजें तें वस्ती करता, म्हजें जिवीत बदलता. जर म्हजें जिवीत बदलता, म्हजें परिसर बदलता. जर म्हजें परिसर बदलता, समाज बदलता, संसार बदलता. हर एकल्यान हें चिंता पाठोवंक जाय आनी त्या प्रमाणे जियोंक जाय. देवसार जावचें सुलाभ, देव जावचें कश्ट. पूण आमकां देवान आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावंक आसला. देवसाराच्या सारक्याचो स्वरुपाचो न्ही. त्या देखून आमी शांतीची, समाधानाची, बक्षणाची मनशां जाल्यार देवाचे राज आमचे तावन स्थापीत जाता, म्हजे तावन स्थापीत जाता. आनी हांव देवाक म्हज्या जिवितांत पळोवंक शकता आनी दुसरी म्हज्या जिवितांत देवाक पळोवंक शकतली. असलें जिवीत आमचें जावं दी म्हूण ह्या दिसा प्रत्येक तरान मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. जासो कुमोगदार जावन आसा जाकोबाचो देव, तो मनीस भागी. जासो कुमोगदार जावन आसा जाकोबाचो देव, तो मनीस भागी. सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पुरतो, अन्याय जाल्ल्यांक न्यायनीत जोड दिता तो. भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्याच्यो सांकळी तो तुटोवन उडयता. जसो कुमोगदार जावन आसा जाकोबाचो देव, तो मनीस भागी. सर्वेस्पोर कुरड्यांचे दोळे उगडता, भागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पोर परगाव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता. जसो कुमोगदार जावन आसा जाकोबाचो देव, तो मनीस भागी. सर्वेस्पोर नितिवंताची अपुरबाय करता, पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्फोळ करता. सर्वेस्पोर सदां काळ राजवट चलयतलो, येसियोना
तुजो देव संततीच्या संततेक तुजो राय जातलो. जसो कुमुगदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भणिनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर बाळोक जेजूच्या मानाक 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडान. सुमेस्त मिसांक तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दितांव. तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी वावराचेर बाळोक जेजूची आशिर्वादां मागून घेयात. कुमसर जावं की ह्या संदर्भार तुमकां अवकाश आसा. आनी ह्या संदर्भी येवच्या वर्साची बायबल डायरी तुमकां हांगसर घेवंक अवकाश आसा. हर एका दिसाची वाचपाचो नियाळ, सांताची जिणी आनी सक्कड आपुरबायेची माहेत येवच्या वर्साची सक्कड ह्या डायरेर मेळटा. तुमी ती घेवची. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन सिस्टर मारिया तेरेजा कर्मेलीत, एन्सा डायस बॅरिन टाउन, हॅन्सन लसरादो अंजलोर मंगलोर टाउन, पेलिशा तवारेस मीरा रोड मुंबई टाउन, रोशन डिसिल्वा बेंगलोर टाउन, ओर्सुला डिसोजा तिवी गोंया टाउन, कॅल्विन रोड्रिगस बेंदूर मंगलोर टाउन, एनोक डिसोजा सरिपल्ला कुलशेखर टाउन, लीना डिसोजा साकिनाका मुंबई टाउन, फिलोमिना डिसोजा अंधेरी मुंबई टाउन, रुफीना विन्सी कार्लो काटीपल्ला टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन तेरेजा आनी राजशेखर कोयमुत्तूर टाउन,
लेतिशिया डिसोजा विरार मुंबय तावन हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तशेंच आज सर्व भुरग्यांचो दीस. सक्कड भुरग्यांक आमी बाळका जेजूची विंसणार आशिर्वाद मागता. ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. देव बरें करूं.